नमस्कार, आवाज गोयचं या बुलेटिनान तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार। हांव सांजवी सविस्तर खबरो पयलीं पळोवया आयच्यो खेल खबरो। गांवगिऱ्या गोंयान मनयलो लोकशायेचो उत्सव 186 ग्रामपंचायतीचे निकाल जाले जाहीर। चडशा पंचायतीन तरणाट्या आनी शिक्षीत उमेदवारांक मेळ्ळी संद। 82 वर्सांचो जाणटो करतलो मावळिंगे कुडशिरे पंचायतीची उदरगत। मतदारांनी भागो भैरू वर्गाक दिलो कौल। पंचायत वेंचणुकांचे निकाल जाले जाहीर। 160 परस चड पंचायती भाजपा कडेन आयिल्ल्याचो मुख्यमंत्र्यांचो दावो। होम पेज आशिल्ल्या कळंगुटे मायकल जालो क्लीन बोल्ड, पूण कांदोळी, हडफडे आनी पर्रा पंचायतींत लोबोच्या पॅनलाक मेळ्ळी जैत। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सर्गेस्त भाऊसाहेब बांदोडकराक आपली आर्गां गोंयचे उदरगतीत भाऊसाहेबान दिल्ल्या योगदानाची केली तोखणाय। आनी दिवचल सर्वंटच्या सातेरीच्या देवळान जाली चोरी, देवीच्यो भांगराच्यो वस्तू वेल्यो चोरून। आता पळोवया खबरो विस्तारान। 186 पंचायतीच्या वेंचणुकांचो आयज निकाल लागलो। बऱ्याच पंचायतींनी नवे आनी शिक्षीत उमेदवार वेंचून आयल्यात। कांय वाठारांत प्रस्थापीत उमेदवारांक धक्को दीत नव्या उमेदवारांनी जैत सोडल्या। पंचायत वेंचणुकेंत 78% मतदान जालें। ईव्हीएम मशिनांचो वापर करिनासतना ही वेंचणूक जुन्याच पद्दतीन बॅलेट पेपराचो वापर करून जाल्ल्यान मतमेजणेक कळाव जालो। ह्या वेंचणुकेन आपआपल्या मतदार संघांतल्यो पंचायती राखप खातीर सगळ्याच राजकीय फुडाऱ्यांनी नेटान यत्न केले। 186 मदल्योच 160 पंचायती भाजपा कडेन आयिल्ल्याचो दावो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान केला। कुडचिरे वन म्हावळिंगे पंचायतीच्या राखीव प्रभाग सतल्यान भागो भैरू वरक हो ज्येष्ठ उमेदवार वेंचून आयलो। पंचायत वेंचणुकेन ते सगळ्यात जाणटे उमेदवार आशिल्ले। तांची पिराय 82 वर्सां आसून तो मनान अजून खंबीर आसा। फाटले फावट लोकांची बरी कामां केल्या म्हूण आतां लोकांनी भोवमतांनी जिखोवन हाडला। नवी उर्जा घेवन कामाक लागतलो, तशेंच धनगर समाजाची बऱ्या तरेन उदरगत करतलो अशें नव्यान वेंचून आयिल्ल्या भागो वर्गान सांगलें। माझे नाव भागो भैरव वॉर्ड नंबर 6 वॉर्ड म्हावळंगे। आमची माझी 255 झाली। रस्ते पाडी हे असले ते सगळे ते केला, सगळे रस्ते पाडी सगळे केल्ले आसा। लायट केल्या, कचरा प्रकारान हे घोडले जाल्ले ते मोकळे केले। कामां तशी हांवें केल्या, म्हणून तेंच्यांनी भोवमतांनी आतां म्हाका परत गांवांनी दवरला। धनगर समाज ह्या खातीर कितें करतलो? धनगर समाजाच्या गांवाचे सपन विकास करतलो। 186 पंचायतीचो आयज निकाल जाहीर जालो। खुबशा पंचायतींनी नवे तरणाटे आनी शिक्षीत उमेदवार वेंचून आयल्यात। रेव्होल्युशनरी गोवन्साक अपेक्षे प्रमाण जरी यश मेळूंक नाशिल्लें तरी एका पंचायतीचेर तांणी आपले पॅनल वेंचून हाडले। दुसरे वाटेन काँग्रेसी मदीं फूट पडिल्ल्यान ह्या वेंचणुकेंत चडशा पंचायतींत लोकांनी काँग्रेसीक खोशीत दवरिल्ल्याचें दिसून आयलें। पूण 186 पंचायती मदल्यो 160 परस चड पंचायती भाजपाक मेळिल्ल्याचो दावो मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान केला। ह्या पंचायतीचेर भाजपाचे सरपंच बसयतले अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें। पंचायत वेंचणुकेंत वेंचून आयिल्ल्या उमेदवारांचो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान भोवमान केलो। चडशा अपक्ष उमेदवारांनी लेगीत वेंचून आयल्या उपरांत आपलो मोर्चा भाजपा वटेन वळयल्ल्याचें दिसून येता। ही वेंचणूक ओबीसी आरक्षणा खातीर तशेंच पावस मतीन धरून फुडें धुकलची पडली अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें।
हांवें रिव्ह्यू घेतल्या उपरांत लक्षात आयलें की ऑलमोस्ट भारतीय जनता पार्टीन सगळ्या ग्रामपंचायती क्लीन स्वीप केल्ल्यो आसा 186 पैकी म्हाका दिसता मोर दॅन 150 ग्रामपंचायत ह्यो पूर्णता भारतीय जनता पार्टीच्यो भोवमतान आयल्या आनी उरलेल्या पंचायतींनी म्हाका दिसता मोर दॅन 50% म्हणजे अप्रॉक्सिमेटली 50% पंच जे आसा हे बी तशे भारतीय जनता पार्टीचे आसा. त्या खातीर चडांत चड पंचायतीचे भारतीय जनता पार्टी ह्यो क्लीन स्वीप भारतीय जनता पार्टीचे सरपंच पंच कार्यकर्ते जाते सरपंच पंच जातले. म्हाका दिसता लोकशाहीच्या नुसार ही इलेक्शन्स खूब म्हत्वाची आशिल्ली आनी त्या नुसार परत एकदा आमी म्हणटा लोकशाही मजबूत करपा खातीर ग्रामपंचायतींनी आयिल्ल्या सगळ्या पंच नवनिर्वाचित पंच सरपंच हांच्यांनी खूब मोठ्या प्रमाणात लोकशाही घटमूट करपा खातीर काम केलें. ओपीडीन फेरफार केल्ल्याचो आरोप आशिल्ल्या मायकल लोबो कांदोळी हडफडे आनी पर्रा पंचायतीन आपले उमेदवार जिखून हाडपाक यश आयले तरी मायकलाचे होम पेज आशिल्ल्या कळंगूट पंचायतीत लोबोच्या पॅनलांतले 3 उमेदवार वेंचून आयले. मुळाव्या पावड्याचेर जाल्ले वेंचणुकेत हार खावची पडल्यान आमदार मायकल लोबोक धक्को बसलो आसतलो. दुसऱ्या वाटेन जोझफ सिक्वेरा हांच्या पॅनलांतले 6 उमेदवार जिखले जाल्यार 2 कडेन अपक्ष उमेदवारांनी जैत सोडलें. Kalangutan, we have to accept people's verdict, and people's verdict this time was towards independence. I was also shocked. 5 इंडिपेंडेंट जिखून येयले आनी आमच्या पॅनलांसून 3 येयले. सो वी हॅव टू एक्सेप्ट दॅट की म्हाज्या इलेक्शनाक आमकां 5,000 वोटांनी लोक जिखून हाडटा आनी कलांगुटान हायस्ट मार्जीन दिता. आनी पंचायतीक जे आमचे वांगडा थोडे मेंबर आसले आमी थोडे चेंजूय केल्ले. चेंज केल्या तितूंतलो एकटो जिखलो 40 वोटांनी खेळ्ळो 42 वोट्स चेंज केल्या पयलीं. बट finally people's verdict is supreme and they have voted for independence, they have voted 3 for us आणि आमच्या ऑपोजिशन आहा तेंकाय तेंच्यांनी 3 वोट सीट तेंकाय दिली. सो वन्स इट इज यू डोंट हॅव द मीन्स वी डू नॉट हॅव द नंबर्स. सो let the opposition म्हणजे द अदर दिस थिंग लेट देम फॉर्म इट. आमकां प्रॉब्लम. गोयचे पयले मुख्यमंत्री दयानंद म्हणल्यारूच भाऊसाहेब बांदोडकार हांची आयज पुण्यतिथी. हे फाटभुंयेर मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी पणजे पोरण्या सचिवालयाच्या कुशीक आशिल्ल्या तांच्या पुतळ्याक फुलांचो हार घालून तांकां आर्गां ओंपली. ह्या वेळार पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे तशेंच मोगो पक्षाचे फुडारी सुदीन ढवळीकार हजर आशिल्ले. भाऊच्या पुतळ्याक हार घाल्या उपरांत मिरामार तांच्या समाधीक मुख्यमंत्र्यान आर्गां ओंपली. दिवचल म्हालांतल्या सरवण वाठारांतल्या श्री सातेरी देवीचें देवूळ फोडून भांगराच्यो वस्ती मेळून 2 लाखां परस चड किमतीचो म्हाल वचपारायलो. देवूळ फोडपाची ही घडणूक बेरेस्तारा राती घडली. चोरांनी देवळाचें मुख्य दार फोडून देवीच्या गळ्यांतलो भांगराचो मणी आनी नथ तशेंच दिवल्यो तशेंच देवळा कडल्या घुमट्यांच्यो घंटा आनी हेर वस्तू चोरल्यो. ह्या विशीं कागाळ करतकीच दिवचल पुलिशेन पंचनामो केलो. पुलीस फुडलो तपास करतात. शाळांच्या विलिनीकरणाचो निर्णय सगळ्या पालकांक आनी शिक्षकांच्या एकमतान घेतले अशी माहिती मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान दिली. हो निर्णय घेवच्या आदी विद्यार्थ्याच्या भविष्याचो विचार करतले अशें तांणी सांगलें. परत एकदा हाजेर अननेसेसरी कन्फ्युजन सगळे करीत आसात. ज्यो विलिनीकरण करपाच्यो आसात त्यो पेरेंट्स टिचर्स PTA ह्या सगळ्यांक विद्यार्थ्याच्या भविष्याच्या नुसार विचार करूनच निर्णय घेतले वयतले.
सांत मतदारसंघातल्या आजोशी मंडूर पंचायतीचे रेव्होल्युशनरी गोवन्सान आपलो झेंडो उगयलो जाल्यार बेतीन पंचायतांचे हातींतल्यान गेल्ल्याचें दिसून येता. आजोशी मंडूर पंचायतीत रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे 4 उमेदवार वेंचून आयले. तेजस्विनी नायक, नंदेश मयेकार, प्रेमानंद कुट्टीकार तशेंच आनीक एक उमेदवार वेंचून आयला. आयकुया तांच्यो प्रतिक्रिया. नाव जाणा तेजस्वी चंद्रकांत नायक. हांव आजोशी मंडूर गोवा पंचायतीन बसलेलें. म्हाजो वॉर्ड नंबर आहा 1 अर्जी हय रेव्होल्युशनरी गोवा. आमचे जे भुरगे दीस रात एकटे कॅम्पन वावुरलेले तांकां व्हरान एक काळजांतल्यान भिल्लो आसता. कारण हांव बसून नासतना हांव असेंब्लीन आसतना बसून ते भुरगे वावुरताले, घराघरांनी पावताले, आमचे जे इश्यूज आसा ते सांगताले. सो एक खूब बरें दिसता आनी एक बरी फिलींग येता. कारण एक पंचायत विथआउट मनी पावर, स्पेंडींग मनी पावर आमी एक पंचायत घडयल्या आनी ही पंचायत आसता ती फुडल्या 5 वर्सां आमी जे डेव्हलपमेंटल वर्क आसा जावं जे काम आसा जे पंचायतीचे आरसी मंडळ पंचायतीचे ते आमी बरे भशेन करतले. आनी म्हाजो जो एंटायर फोकस आसतलो तो हांगा आसतलो. कारण आमी जाता तितले बरे भशेन ती चलोवंक शकता. पण 4 आमचेच कॅन्डिडेट पण सगळे आमच्या वांगडा आसा. आनी तेंच्यानी पयलूच सांगलेलें की समज हांव बसून येयलो जाल्यार आमच्या वांगडा आसतलो म्हणून आनी आमच्या वांगडा आसतलो. कारण आमकां चेंज करपाक जाय आसली आनी ही चेंज आमी केल्ली आसा. 4 जाण आमची नंबर गेम आसा. 7 मेंबरांची पंचायत तितून आमचे 4 ऑलरेडी जाल्ले आसा. स्मार्ट विलेज म्हणून मॅनिफेस्टो आसा आमी ऑलरेडी तो डिस्ट्रिब्यूट केल्लो. आमी घराघरांनी पावयल्लो आनी त्या स्मार्ट विलेज मॅनिफेस्टोन आमी काम करतले आनी डिफरंट कॉन्सेप्ट जो विलेजीचो डिफरंट कॉन्सेप्ट आसा तो दाखोवन दितले. आमी पयलू म्हणटाले की केन्नाच घडोवंक शकना म्हणून म्हाका आयज घडोवन दाखयल्लें आसा. आनी हे घडोवन दाखोवन आयज कितलेशे जाणांक खूब जाण म्हणटाले आनी खूब जाण आमचे नेगेटीव घालीत आसले. सो हे नेगेटीव म्हणून भायर मारलेले आसा आनी आमी दाखोवन दिल्लें आसा की आमी पंचायत फॉर्म करपाक शकता. गुजरात ते केरळ मेरेनच्या दर्यांत उण्या दाबाचो पट्टो निर्माण जाल्ल्यान ताचो गोंयचेर प्रभाव पडून फुडले कांय दीस वादळी वाऱ्या सयत घोग्यांनी पावस पडपाची शक्यताय आसा. हे पाठभुंयेर राज्य आपत्कालीन वेवस्थापन यंत्रणा सज्ज आशिल्ल्याचे मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगले. दर्यांतल्या उण्या दाबाच्या पट्ट्याक लागून गोंया सयत महाराष्ट्र, कर्नाटक, केरळ ह्या राज्यांनी सध्या घोग्यांनी पावस पडटा. उण्या दाबाचो पट्टो खर जायत आशिल्ल्यान राज्यान वादळी वारे व्हांवता. ह्या फाटभुंयेर राज्य सरकारान राज्य आपत्कालीन वेवस्थापन यंत्रणेक सज्ज रावपाचे आदेश दिल्या. ते प्रमाण यंत्रणा सज्ज आशिल्ल्याची म्हायती मुख्यमंत्र्यांनी दिली. आता पळोवया भारताच्या 75 वर्साच्या गौरवशाली प्रवासातली कांय खाशेलपणां. शेकड्यांनी क्रांतिकारांनी स्वातंत्र्य लढ्यात आपली जीण ओंपली आणि 15 ऑगस्ट 1947 दिसा भारताक स्वातंत्र्य मेळ्ळें. उपरांत स्वतंत्र भारतांत शेतकी, सामाजीक वावर, शिक्षण, उद्देग, भलायकी, विज्ञान, तंत्रगिन्यान, संरक्षण, कला, साहित्य, संस्कृताय ह्या सारखे वेगवेगळे मळार नेटान वावर सुरू केलो. भारताच्या 75 वर्सांच्या गौरवशाली प्रवासांतली कांय खाशेलपणां आमी तुमचे मुखार हाडटात. 1 ऑगस्ट ते 15 ऑगस्ट मेरेन आयच्या भागांत पळयात 2002 ते 2006 मेरेनची भारताची वाटचाल. 27 फेब्रुवारी 2002 दिसा गुजरातांतल्या गोध्रा जंक्शना लागसार साबरमती एक्सप्रेस गाडयेचो S6 हो डबो 58 प्रवाशां सयत उज्यात जळून खाक जालो. राम मंदिर बांदपा खातीर जाल्ल्या महायज्ञाक हाजेरी लावन परत वयतल्या कार्यकर्त्यांक हातूंत मरण आयिल्ल्यान गुजरातांत धार्मीक दंगली सुरू जाल्यो. गोध्रा जळीत कांडा उपरांत 28 फेब्रुवारी ते 2 मार्च हे काळांत अहमदाबादा सयत गुजरातांतल्या 16 जिल्ल्यांनी व्हड हत्याकांडां जाली. तातूंत हजारांनी परस चड मुसलमानांनी आपलो जीव वगडायलो. 18 जुलय 2002 दिसा भाजपा प्रणीत राष्ट्रीय लोकशाय आघाडीचे समर्थन मेळिल्ले मिसायल मॅन डॉक्टर अब्दुल कलाम हे भारताचे 12वे राष्ट्रपती जाले. ते भारताचे पयले वैज्ञानिक राष्ट्रपती आणि मुसलमान समाजातले 3रे राष्ट्रपती थारले. परकी गुंतवणूकदारांक भारतांत गुंतवणूक करपाक परवानगी दिवपाचो निर्णय तेन्नाचो प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी हांणी 10 एप्रिल 2002 दिसा घेतलो. देखून विदेशी कंपन्यांनी विमान येरादारी, पेट्रोलियम, दूरसंचार आणि हेर खाजगी क्षेत्रांत व्हड प्रमाणात गुंतवणूक केली. थोडो भुयारात आणि थोडो जमनीचेर असो भारतांतलो पयलो मेट्रो रेल्वे प्रकल्प दिल्लीत 24 डिसेंबर 2002 दिसा सुरू जालो.
ह्या प्रकल्पाच्या बांदकामा खातीर जपानांतल्या मित्सुबिशी आणि कोरियाच्या रोटेम कंपनीचो सहकार घेतलो. 22 मार्च 2002 दिसा भारतीय बायलांच्या क्रिकेट पंगडान परदेशांत पयले जैत मेळयले. दक्षिण आफ्रिकेंतल्या भोंवडेर आशिल्ल्या बायलां पंगडान आफ्रिकन बायलांच्या क्रिकेट पंगडाक 10 विकेटींनी हरयले. 25 ऑगस्ट 2003 दिसा दहशतवाद्यांनी एकाच दिसा कार बॉम्ब वापरून मुंबईच्या गेटवे ऑफ इंडिया आणि जावेरी बाजारात 2 बॉम्बस्फोट केले. या स्फोटात 52 जाणांक मरण आयले आणि 150 जाण जखमी झाले. या स्फोटात सिमी आणि लष्कर ए तोयबा हांचो हात आशिल्ल्याचो दुबाव उक्तायल्लो. अमेरिकेच्या अंतरिक्ष यानांतल्यान प्रवास करपी पहिली भारतीय वंशाची बायल कल्पना चावला नासाच्या कोलंबिया अंतरिक्ष यानांतल्यान परत येता आसतना हे यान 1 फेब्रुवारी 2003 दिसा जळून खाक जाले. पुराय संवसाराक धक्को दिवपी हे घडणुकेन कल्पना सयत सगळ्या अंतरिक्ष यात्रांक मरण आयले. ऑगस्ट 2003 सावन भारतात सवाय प्रवाशी विमान सेवा सुरू झाली. खाजगी विमान येरादारी क्षेत्रात वाडिल्ल्या सर्तीक लागून एअर डेक्कन कंपनीन पयलेच फावट आपले तिकीट दर 30% उणे केले आणि ते उपरांत सगळ्या विमान कंपन्यांनी आपले दर उणे करपाक सुरवात केली. पेप्सी आणि कोका-कोला कंपनींच्या शीतपेयांत परवानगी परस कितल्याशाच पटींनी चड कीटकनाशकांचो आस्पाव आशिल्ल्याचो अहवाल CFSन 5 ऑगस्ट 2003 दिसा दिलो आणि पुराय भारतांत बोवाळ पडलो. मात बहुराष्ट्रीय कंपनींच्या दबावाक लागून भारतान हे शीतपेयांच्या विक्रेचेर बंदी घालूंक ना. भारताच्या अंजू बॉबी जॉर्जान 2003 वर्सा पॅरिसात जाल्ल्या संवसारीक लांब उडी सर्तीत कांस्य पदक मेळयलें. संवसारीक सर्तीत पदक जिखपी ती पहिली भारतीय खेळगडी थारली. 28 ऑगस्ट 2003 दिसा महाराष्ट्रातल्या नाशिक कुंभमेळ्यात जाल्ल्या चेंगराचेंगरीत 39 जाणांक मरण आयले. मिरवणुके खातीर भायर सरिल्ल्या कांय साधूंनी भाविकांच्या दिकेन पयशे उडोवपाक सुरवात केल्ल्यान ही चेंगराचेंगरी जाली. 22 मे 2004 दिसा 14व्या लोकसभा वेंचणुकेच्या निकाला उपरांत डॉ. मनमोहन सिंग हांणी UPAचो प्रधानमंत्री म्हूण सुत्रां स्विकारली. अर्थतज्ञ आशिल्ल्या मनमोहन सिंगान आर्थीक सुदारणांच्यो जायत्यो कार्यावळी राबयल्यो. भारतांतल्या सगळ्यात मागास अशा 150 जिल्ल्यांनी कामाच्या बदलाक धान्य ही येवजण 14 नोव्हेंबर 2004 दिसा सुरू केली. दर एका सक्षम मनशाक उण्यांत उणे 100 दीस रोजगार आणि 25% पगार अन्नधान्याच्या रुपात दिवपाची ह्या येवजणे अंतर्गत थारायले. महाराष्ट्रात दर वर्सा कुपोशणाक लागून 1,20,000 परस चड भुरग्यांक मरण येता असो डॉ. अभय बंग समितीचो अहवाल डिसेंबर 2004 महाराष्ट्र विधानसभेत मांडलो. या अहवालाची दखल घेऊन उच्च न्यायालयान कालबद्ध कार्यावळ आखून उपाय येवजण करपाचे आदेश सरकाराक दिले. 26 डिसेंबर 2004 दिसा हिंद महासागरांत जाल्ल्या भुंयकापाक लागून दक्षिण इंडोनेशियांत सुनामी आयली. भारताच्या अंदमान आणि निकोबार बेटा सयत तमिळनाडू राज्य, श्रीलंका, थायलंड आणि मलेशिया ह्या वाठारांनी 100 फूट उंचाये मेरेन ल्हारां मारपाक लागली. हातूंत सगळ्या देशांतल्या सुमार 2.25 लाख लोकांक मरण आयले. भारताचे 5,000 लोक मेले जाल्यार 12,000 लोक जखमी झाले. शिक्षणीक कार्यावळींच्या राष्ट्रीय प्रसारणा खातीर भारतान एज्युसेट ह्या उपग्रहाचे 20 सप्टेंबर 2004 दिसा प्रक्षेपण केले. हे येवजणेच्या पहिल्या टप्प्यात भारतातल्या 10,000 गावांनी उपग्रहा वरवीं शिक्षणाची सुविधा दिवपाचो हेतू आशिल्लो. 16 जुलै 2004 दिसा तामिळनाडूच्या तंजावर लागसारच्या कुंभकोणम शाळेक भिरांकूळ उजो लागलो. या उज्यांत 93 माणकुल्या विद्यार्थ्यांचो लासून जीव गेलो. विक्री कर पद्दत सुदारपा खातीर 1 एप्रिल 2005 सावन भारतात व्हॅल्यू एडेड टॅक्स म्हळ्यार वॅट चालीक लायलो. सुरवेक 8 राज्यांनी ताका विरोध केलो, पूण एका वर्सा भितर सगळ्या राज्यांनी वॅट पद्दत मान्य केली. थेट घरगुती टीव्ही चॅनल दिवपा खातीर म्हणल्यार D2H सेवा दिवपी इनसॅट 4A उपग्रह 26 डिसेंबर 2005 दिसा अंतराळांत सोडून थीर करपाक भारताक येस आयले. हे मोहिमे खातीर 530 कोटी रुपया खर्च जाले. 25 जानेवारी 2005 दिसा महाराष्ट्रातल्या सातारा जिल्ह्यात मांढरदेवी यात्रे वेळार चेंगराचेंगरी जाली. या चेंगराचेंगरेत 300 जाणांचो जीव गेलो आणि शेकड्यांनी लोक जखमी झाले. मरण आयिल्ल्यां मदीं बायलांचो आंकडो चड आशिल्लो. 26 जुलै 2005 हो दीस मुंबयकारां खातीर एक वायट सपन आशिल्लें. एकाच दिसा 995 मिलीमीटर पावस पडून मुंबईत आयिल्ल्या हुंवारांत 1,000 वयर लोकांक मरण आयले. शेकड्यांनी लोक बेपत्ता जाले. 10,000 ट्रक, 995 बशी, 4,000 टॅक्सी आणि 37,000 रिक्षा बुडल्यो. शेकड्यांनी लोकांचो संसार उद्ध्वस्त जालो. प्रधानमंत्री मनमोहन सिंग हांणी 16 डिसेंबर 2005 दिसा महत्वाकांक्षी अशी भारत निर्माण येवजण सुरू केली.
हे येवजणेच्या पहिल्या टप्प्यात 8 लाख घरां बांधली, 1 कोटी हेक्टर वाठार शिपणावळी खाला हाडलो, 12,000 किलोमिटराचे पक्के रस्ते बांधले, 55,000 गावांक उदका पुरवण केली आणि 20,000 गावांनी वीज पावयली. लग्न जाल्ल्या बायलांक घरगुती हिंसाचारांतल्यान राखण दिवपा खातीर ऑगस्ट 2005 वर्सा घरगुती हिंसाचारांतल्यान प्रोटेक्शन ऑफ वुमन फ्रॉम डोमेस्टीक व्हायलन्स ॲक्ट हो कायदो संसदेन संमत केलो. लग्न जाल्ले बायलेच्या नांवान घर आसूं वा नासूं ह्या कायद्या प्रमाण घोवाच्या घरांत रावपाचो अधिकार बायलांक मेळ्ळो. 22 एप्रिल 2006 दिसा भारतीय जनता पक्षाचे फुडारी आणि मुखेल राजकारणी प्रमोद महाजन हांचो ताजोच भाव प्रवीण महाजन हाणें 3 फार मारून जीव घेतलो. धाकल्या भावानूच ही हत्या केल्ल्यान पुराय देशाक धक्को बसलो. 11 जुलय 2006 दिसा सांजे वेळार मुंबयच्या 7 लोकल ट्रेनींनी 7 बॉम्बस्फोट जाले. फकत 11 मिनटां भितर एका फाटल्यान एक जाल्ल्या ह्या बॉम्बस्फोटांत 210 जाणांक मरण आयले आणि सुमार 1000 जण जखमी जाले. अस्तंत बंगालात 1 डिसेंबर 2006 दिसा टाटा मोटर्साच्या नॅनो कार प्रकल्पा आड ममता बॅनर्जीच्या फुडारपणाखाला शेतकऱ्यांनी विरोध केलो. हो विरोध आसून लेगीत अस्तंत बंगालाच्या कम्युनिस्ट सरकारान नॅनो प्रकल्प सुरू करपाक परवानगी दिली. देखून 2008 वर्सा आंदोलन आनीक पेटलें आणि टाटाक हो प्रकल्प अस्तंत बंगालांतल्यान गुजरातात व्हरचो पडलो. पूण हाका लागून कम्युनिस्ट सरकार कोसळून तृणमूल काँग्रेसीची ममता बॅनर्जी अस्तंत बंगालाची मुख्यमंत्री जाली. 290 किलोमिटराचे अंतर सुपरसॉनिक वेगान गाठून अचूक नेम साधपी ब्राह्मोस हे क्षेपणास्त्र नोव्हेंबर 2006 सावन भारतीय सैन्य दळांत दाखल जाले. जहाजा वयल्यान, पाणबुडे वयल्यान, हवेंतल्यान आनी जमनी वयल्यान अशा वेगवेगळ्या सुवातींचेर अचूक नेम साधपाची तांक आसपी ह्या क्षेपणास्त्राच्यो सगळ्यो चाचण्यो यशस्वी जाल्यो. भारतात देशी आणि विदेशी उद्देजकांच्या प्रकल्पांक जमीन मेळून दिवपा खातीर आणि व्हड उद्देजकांचे हित पळोवपी स्पेशल इकॉनॉमिक झोन म्हळ्यार SEZ ही येवजण 10 फेब्रुवारी दिसा चालीक लायली. पूण जायत्या राज्यांनी शेतकार आणि सामाजीक संघटनांचो खर विरोध जाल्ल्यान सरकाराक साबार SEZ रद्द करचे पडले. 29 ऑक्टोबर 2006 दिसा महाराष्ट्रातल्या भंडारा जिल्ह्यातल्या खैरलांजी गावात भैयालाल भोतमांगे या दलित घराब्यातल्या 4 जाणांची गावातल्या उच्चवर्णीय लोकांनी हत्या केली. हे घडणुकेक लागून महाराष्ट्र सयत पुराय देशांत बोवा जालो. पूण पुलीस चौकशेंतल्या हलगर्जीपणाक लागून 47 आरोपी भितरल्या फकत 8 जाणांक जल्मठेप आनी फाशीची शिक्षा जाली. भारताच्या 75 वर्साच्या गौरवशाली प्रवासातली आनीकूय खाशेलपणां 15 ऑगस्ट मेरेन गोमंतक TV तुमच्या मुखार हाडटलेच. तर आता पळोवया फुडल्यो खबरो. कुर्टी खांडेपार पंचायतीन मोगो पर्टीचेर तेको आशिल्ले रायझिंग कुर्टी पॅनल वेंचून आयला. पॅनलाचे 4 वांगडी वेंचून आयल्यात जाल्यार आनीक एका उमेदवारान ह्या पॅनलाक तेको दिवपाचें उतर दिलां अशी माहिती मोगोचे फुडारी दोतोर केतन भाटीकार हांणी दिल्या. पंचायतीचे आमचेच पॅनल जातले आनी ह्या वाठाराच्या उदरगती खातीर आमी भेदभाव करिनासतना काम करतले अशें केतन भाटीकार हांणी म्हणलां. सगळ्यांक नमस्कार. आज खूब खुशीचो सांगपाक की रायझिंग कुर्टी खांडेपार हे पॅनलांतले आमचे टोटल 4 जाण निवडून आयल्या. तातूंत परवीन बानू, नावेद तहसीलदार, बाबू च्यारी, निलकंठ नाईक, हे प्रभुनगर वॉर्ड, नागझर वॉर्ड, नागा मस्जिद वॉर्ड आणि नागझर बाबल्याखळी ती वॉर्ड हातले 4 आमचे जिखून आयले. तर आमकां पूर्ण खात्री आहा की आमचे पंचायत आमी कशा तरेन घडोवन हाडूंक सोदतले. एक युनायटेड ऑपोजिशन जालो. ह्या पंचायतीक एक दिसून आयलें की BJP आनी काँग्रेसची खंय तरी युती जाली आणि ते रेग्युलर एका बरोबर भोवले. पण वी आर व्हेरी प्राऊड टू से दॅट आमची ZP, आमचे कार्यकर्ते आणि थोडोफार हांव खंय तरी आमी सगळ्यांनी भोवून हे 4 कॅन्डिडेट आमचे निवडून हाडल्या आणि 5वो ऑलरेडी आमकां सपोर्ट एक मेळ्ळा. ताचें नांव आमी सांजचें आमचो डिस्क्लोज करतले आनी म्हाका पूर्ण खात्री आहा की येता ती पंचायत आमची घडोवन हाडटले आमी रायझिंग कुर्टी खांडेपारची आणि बऱ्या तरेन करप्शन फ्री, दादागिरी फ्री आणि मनीसपणान सगळ्यां कडेन वचून कोण आमचो कोण तुमचो पळयनासतना ज्या लोकांनी आमकां सपोर्ट करूना तांची कामां आमी संपूर्ण रितीन करतले आणि परत एकदा फोंड्या रायझिंगूय करतले हें हांव पूर्ण तरेन खात्री. आवाज गोंयचो हें बुलेटीन हांगा सोंपता. हांव सांजवी तुमचो निरोप घेता. आनीकूय अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळी खातीर गोमंतक TV हो YouTube चॅनल सबस्क्रायब करात. तशेंच Facebook पेज फॉलो करात आनी पळयत रावात गोमंतक TV.